Minister Subhash Desai distributed 60 Ladli Lakshmi and 10 Graha Aadhar sanction orders to beneficiaries from the Sangam constituency during a program held at Sangam office. He said the schemes launched by the Goa government are part of the broader initiative to promote women's empowerment and provide financial support to women across the state. आज सरकाराची जी स्कीम आसा की आमच्यो ज्यो भयणी आसात ज्यो लग्नाक वतात आनी घरा कडेन तांकां आर्थीक टंचाई आसता खंयच्याय पालकाचो भार कमी करपा खातीर आमचे आदले स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर हांणी एक स्कीम केल्ली लाडली लक्ष्मी म्हणून. आज त्या लाडली लक्ष्मीच्या अंतर्गत प्रत्येक जे चली भुरग्यां लग्न जाता ताका 1 लाख रुपया सरकारातर्फे दितात. त्या स्किमीचें नांव लाडली लक्ष्मी स्कीम साधारण गेले ते म्हाका दिसता 12-13 वर्सां चलता. आज आमकां आनंद जाता की म्हज्या मतदारसंघातले एकाच बरोबर 50-60 लाडली लक्ष्मीच्या युवतींक आज ताचे 1 लाख रुपयाचे वितरण जाता. आज म्हाका एक बरी म्हणजे सरकाराच्यो अनेक योजना आसात. जे गृह आधार आसा ताचें आज वितरण जाल्लें आसा. प्रत्येक महिलेक ताच्या खात्याचेर म्हयन्याच्या 1,500 रुपया नियमीतपणान वतात. आमची दुसरी स्कीम आसा सोशल वेलफेअराची जाचो हांव मंत्री आसा. ते प्रत्येक म्हयन्याक आमचे जाणटे लोक आसात तांकां 2,000 रुपया वतात. प्रत्येक म्हयन्याक DSS स्किमींतल्यान आमच्यो ज्यो विधवा भगिनी आसात तांकां जर तांचे भुरगे 21 वर्सांच्या सकयल आसा जाल्यार तांकां 4,000 रुपया मेळटात. सामान्य विधवा भगिनीक 2,500 रुपया मेळटात जांचे भुरगे व्हडले जाल्ले आसात. आमच्यो अनेक DDSSY म्हणून आसा. खंयच्याय प्रायव्हेट हॉस्पिटलांत गेल्यार पसून आमचे एखादे वेळ आमी दुयेंत पडले जाल्यार ती बिलां आमचे सरकार फारीक करता. अश्यो अनेक स्किमी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वाखाली आज संपूर्ण गोंयभर राबयल्यो वतात. आमी खऱ्या अर्थान म्हणटात की हे सरकार सबका साथ सबका विकास, सबका प्रयास सबका विश्वास हे जितून मुखार वतात. नरेंद्र मोदींचो नारा आसा की आमचे आत्मनिर्भर भारत आणि गोंयचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचो नारा आसा स्वयंपूर्ण गोंय. आमी सगळ्यांनी स्वयंपूर्ण जावपाक जाय, एकमेकाचेर डिपेंडंट रावपाक जायना आनी सरकाराच्या मदतीन आपले जे कार्य आसा ते मुखार व्हरपा खातीर आज सरकार अनेक तरेचे उपक्रम आज करतात. म्हाका बरें दिसता की सरकारान 2014च्या पयलीं जी घरां बांदलेली तांकां मालकी हक्क दिवपाचे आनी ते रेग्युलरायज करपाचे. म्हणजे 1972 तांचे घर त्या नकाशाचेर आसा जरी ती ताची प्रॉपर्टी ना जाल्यार पसून तें घर पूर्णरित्या ताची सनद करून ताचो सेटलमेंट झोनाक घालून ताका सांगलेलें आसा की ही जी जागा आसा आनी ती जागेवेलें घर आसा ही पूर्णपणे तुमची आसा. तातूंतल्यान मागीर ती बारकाराच्या जमनीन आसूं, सरकाराच्या जमनीन आसूं, फॉरेस्टाच्या जमनीन आसूं, कोमुलदादीच्या जमनीन आसूं, सोशलदादीच्या जमनीन आसूं, तें घर आसा तें परिपूर्ण त्या मालकी हक्क ताका बहाल केल्लो आसा. अशे अनेक उपक्रम आज ह्या सरकारान केल्ले आसा आनी तातूंत भितर बरो उपक्रम म्हणजेच आमच्या गोंयान भितर डेली वेजीस जे सरकारी दरबारीक बरे काम करताले गेली 7 वर्सां, 8 वर्सां, 9 वर्सां, 10 वर्सां एकाच बरोबर आज सगळे जे डेली वेज कामगार आशिल्ले तांचो पगार सादारण डबलाच्यानी वयर जाल्लो आसा. तांकां सेवेन भितर आसतना सगळ्यो ज्यो सुटी आसात त्यो तांकां भर पगारी सुटी मेळटात. तांचे PF जातले किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गरजो आसात त्यो सगळ्यो आमी करतात. बरे सरकाराच्यो ह्यो येवजणी लोकांच्या दारापर्यंत पावयत आसतना जर विरोधक कांय ताचो म्हणजे अपप्रचार करतात त्या अपप्रचाराक लोकांनी बळी पडचे ना. आनी परत एक फावटी हांव अभिनंदन करता आमच्या सगळ्यो माता भगिनी आज जांकां गृह आधार मेळ्ळे, आमच्या भगिनीक लाडली लक्ष्मी मेळ्ळे, तांचें अभिनंदन करता.